The government's Swachh Bharat Nitar Goy campaign aiming to promote cleanliness and hygiene seems to have been reduced to mere slogan at Nationala. Despite previous report about the issue, heaps of garbage still litters the stretch of road near the Aldona PHC, indicating a lack of effective action. Here's our reporter Nitiksha Gaonkar shedding some more light on the issue. स्वच्छ भारत नितळ गोय ह्यो फकत आता घोषणाच उरला. गोय नितळ आणि सुंदर दवरपा खातीर कोणूच वावर करताना आमकां दिश्टी पडना. सध्या हांव आसा नाशनला, जी आल्दोनची PSC आसा, थंयच्यान जो रोड म्हापशे वाटेन वयता त्याच रस्त्याचेर हांव उबें आसा. 2 फावटी हांवें ह्या स्पॉटाची बातमी केली की लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता, पूण तरी आसतना हेचेर अजून कांयच कारवाय केल्ली ना. जो नाशनलचो सरपंच आसा ओ जो कोण पंच मेंबर आसा तेणी खंय तरी हेचेर कारवाय करपाक जाय आसली. ही जी गार्बेज आसा ती खंय तरी क्लीन करून घेवपाक जाय आसली, पूण अजून मेरेन ती गार्बेज क्लीन जाल्ली ना. ऑथॉरिटी ज्यो आसा त्यो सध्या न्हिदो काडटा, खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ही गार्बेज क्लीन जावपाक जाय. आणि हांवें आनी एक हांगा मेन्शन केल्लें की हांगा हो रोड अशीर आसा, हांगा रस्त्याच्या सायडीक झाडां वाडलेली आसा, ती खंय तरी बुश कटींग जावपाक जाय, बिकॉज हांगा खंय तरी चान्सीस आसा एक्सिडंट जावपाचे. पूण अजून मेरेन हे बुश कटींग सुद्दां हांगा जाल्लें ना. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ही जी बुरशेपणां हांगा आसा ती क्लीन जावपाक जाय, बिकॉज वाऱ्यान हो जो कचरो आसा, ज्यो प्लास्टीक पिशव्यो आसा त्यो हांगासरल्यान सगळ्याक पसरता आनी घाण हांगा रस्त्याचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ऑथॉरिटीजान हांगा लक्ष दिवन हे क्लीन करपाक जाय. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365.